मिरबाग बंधारासंदर्भात सुरू असलेले धरणे आंदोलन चिघळण्याचे काम स्थानिक पंच संजय नाईक करत असल्याचा आरोप आंदोलकांनी केला. खोटं बोलून लोकांची दिशाभूल करण्याचा प्रयत्न करू नये असा इशारा आंदोलकांनी देत आंदोलन अधिक तीव्र करण्याचा इशारा दिलाय. आता हांव हे कित्याक सांगलां की आतां पोरच्यान मिनिस्टर म्हणटा 20 जाण 20 जाण 20 जाण. आतां तो स्टेटमेंटात तेणें म्हणलां 20 जाण कोण गेले, सीएमान म्हणलां पंच घेवन येयल्लो. आतां काल तेणें बायट दितकीर तें कितें जालें ते 20 जाण आमीशे लोकांक गैरसमज जालो की आमी थंय 20 जाण गेले आनी आमी फायनल करून गेला असो लोकां भितर गैरसमज जालो. कळ्ळें न्ही. सो हांव ते क्लियरली सगळ्या मुखार सांगूं सोदता आनी आमचे गांवचे पळय लोक आसा की आमी थंय कांयच हें केलें ना, तेंचें प्रेजेंटेशन पळयलें ना आनी आमी थंय खंयच्याच मिनिट्साचेर सायन मारलां काय ना. आनी ते आमी 20 जाण न्हू. आतां तो कोणा आनी दुसऱ्या कोणा 20 जाण घेवन गेलेले ते आमकां खबर ना. हो एक्चुली फॅक्ट आसा. तो कोणा घेवन गेलोलो कितें गेलोलो म्हाका खबर ना. पूण म्हाका आतां डावट कितें पडटा काय मिनिस्टर आतां फोटो उलयता काय म्हणून काय मिनिस्टर बीन तो आमी 20 जाणां आमकां तेणी बोट दाखोवन म्हळ्यार आमी गेले ते 20 जाण म्हणटा काय म्हणून असो आतां क्वेश्चन मार्क पडला काय आनी कोण गेले ते म्हाका खबर ना. पूण म्हाका अशें दिसलें की आमी गेले आनी आमचे वयल्यान तो आतां थंय स्टेटमेंट दिता एसंब्लीक की 20 जाण आमी गेले म्हणून. सो हितून कांयच तथ्य ना. एकच आमी थंय गेल्ले, आमी फक्त तेका विचारपाक गेल्ले बाबा बंदार नाका सर. आमी तेका क्वेश्चन केल्ले की आमी सगळें सांगलेलें की आमकां बंदार नाका. हें पयली गजाल. कळ्ळें. ही तुमकां सगळें आमच्या गांवच्या लोकांक क्लियर कंडिशन दवरलां. ऑफिशियल लेटर काडलां, सगळ्या हॉल बूक केला, सगळें करून दाखयलां. तशें तें प्रेजेंटेशन जावपा आशिल्लें. सो तें प्रेजेंटेशन केन्ना घालना ना, तें केन्ना जालें ना. उपेन तुमचोच पंच सांगता, आमी व्हिडिओ आयकले त्या कोतान की फोयण्याचे 20 जाण गेले म्हण. आनीक म्हणटा तो की तुमी खंय ताका विश्वासाक घेतना, तुमी तो येयल्ल्या संग तो तुमी उठोन गेले. आनी दुसरी गजाल म्हणटा की बंधाऱ्यार प्रेजेंटेशन किंवा तुमची जी समस्या काय दिला तुवें क्लियर केल्ली आसा. मग तुमचो पंच जावन लोकांक हांगा दिशाभूल करता अशीच तुमकां पळय कितें आसा, जेन्ना सेकेंड टायम तो बंदार थंय चलतालो तो जेन्ना आमी बोवाळ करून आमी सगळे गांवचे लोक एक जावन तेकाय तोय आशिल्लो तेन्ना बंद करपाक, तें सगळें करून तो बंद जाल्लो. पूण थंय बंद जालो म्हणून तेन्ना ऑफिशियल कोणाक सांगलें ना. अशें लक्षांत दवर. ऑफिशियल थंय बंद जालें म्हणून तेणें कोणाक सांगलें ना. मागीर सडनली तो हांगा चालू केलो. तें थंय अर्दकुटें सोडलें, तें तुमी पळयलां आसतलें. तें सोडलें आनी बंद केलें. हांगा मागीर तेणें हांगा चालू केलें. आतां विश्वासान कशें घेवपाचो तेका सगळें खबर आमी बंदारा नाका म्हणलो. बंदारा आमी नाका म्हणून हांगा बंद केलें न्हू. मागीर कशें आसा आतां आमी कोणाक इन्विटेशन दिवपाचें तुमी येया आनी वसा म्हणून कोणाक कितें दिसता तें येवन तेणें सांगपाचो न्हू. सेकेंड पॉयंट एक आसता गेलो तो म्हणटा हे लोक जे बसले आसा ते आपले म्हणटा तो. आनी हांगा फक्त कोण आसा दोग चौग जाण ते म्हणटा पॉलिटिक्स हें करता, गेमी खेळटा. आतां कितें पर्यंत तेजी लोक जर आसत जाल्यार तुका कितें दिसता तेणी हांगा येवन पुढाकार घेवपाक नाका आसलो. हय आतां तुमी पळया गांवचे सगळे 100% हांगा लोक बसले कडेन आसा. आतां तो लोकांक आतां म्हाका दिसता तो एक फुटाफूट घालपाक प्रयत्न चालू अशें दिसता म्हाका. आतां तूं दुसरे बाजून रावन उलयता लोक हांगा सगळे आमी पळया तुमी फोयण्याचे आसा, मिरवागाचे आसा, सगळे हांगा बसले कडेन आसा. तो आतां ते कित्याक लागून उलयता आनी कितें करपाक सोदता तें आमकां खबर ना. तो मिसगायड करता म्हाका जाल्यार अशें दिसता, मिसगायड करता. तें तुमी बीन विचारपाक जाय तेका सगळे लोक हांगा आसा आनी तूं कितें प्रूव करपाक सोदता काय म्हणून.